Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Doing because this is definitely not a time for celebration. Shigmo जेन्ना आसतालो तेन्ना बी हांवें तेच व्यू दिल्ले. जेन्ना गणेश चतुर्थी आयज बी हांव तेच व्यू तुमकां सांगता की सिरियसली घेवपाची गरज आहा. लोकांनी मातशी काळजी घेवपाची गरज आहा. लोकांच्या घरान आई वडील आसता, जे सिनियर आसता, कोण हेवटेन तेवटेन भोंवपाची गरज ना. तुमी तुमचे तुमच्या घरान रावन तुमचो फेस्टिवल साजरो करपाक कांय हरकत ना, पूण एक ल्हान लेवलाचेर ते साजरो कर, पुजा करा, देव हाडा. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की हांवें म्हाज्या फॅमिलीक सजेस्ट केल्या की आई वडिलांक सजेस्ट केल्या की कारण आमच्यो गणेश चतुर्थी साखळे जाता की आमी ते फुडले फेब्रुवारीन म्हूर्त आसता तेन्ना केल्यार हरकत ना. कारण कोण खंयच्यान येता, कोण कोणाक मेळोन येता, केन्ना केन्ना कांय लोक, I must tell you this, sometimes some people come in contact, in spite of known they have come in contact, they avoid testing. As a result, they move freely, and that is whose responsibility? That is social responsibility. I must have responsibility. If I have come in contact with somebody, I need to get myself tested. It's a responsibility of mine. But then it's a personal choice. But one thing is, kindly take it more seriously, and SOPs laid by the government should be strictly followed. पणजेन जितके सार्वजनीक गणपती आसात, त्या देवळाचें मंडळ आसा, वाड्या वयले आमचे देवळाचे कमिटीचे अध्यक्ष, मळ्यांतले, बाटल्यान, चितोळ्यान, हे सगळ्यांक आमी आज आपयल्ले. पुलीस आपयल्ले, फायर ब्रिगेड, सगळे डिपार्टमेंट आशिल्ले. त्या प्रमाणे अशें ठरलां की 5 ते 10 पर्यंत हो टायमींग दिला. पॉयंट जे आसा तेतून आमी एडिशनल पॉयंट म्हणटा तो एक फूट ब्रीज आसा पळय आमच्या हेज्या मेन बेकरीच्या ओपोजीट वचपाक, थंय एक पॉयंट. मागीर सांता मोनिका जेटी, सद्या ती जेटी बंद आसा, थंय एक. मागीर ते कॅसिनो रावता पळय, तीच जेटी आसा पळय, ही एक. ही तीन एडिशनल जेटी आमकां लोकांक दिवंक मेळटा गणपती पावोवपाक. फ्रिली गणपती पायता आसतना दोगूच जाण येवपाची, ही आमची स्ट्रिक्टली हें आसा. एकामेकागेर आरती करपाक वयचें न्ही, फॅमिली भितरूच आरती करची.